सारखी जीवा बेजार येली कित म्हूण करपाचें काम सोदल्या काम जाणा दुनिया म्हजी तुका मातशें पूण चुरचूर दिसना हे सोसरां हांव एकटो पातकी आहा तुवें शिकोन मरे हांव बेकार आहा कितू कडेन काम सोदलें काम मेळटा म्हजे बरोबर येता अशें बेकार भोंवता तें मनीस शिकप नासलोले सगळ्यांक बरें काम दिलें तुवें म्हाका एकल्या गो बेकार टेंशन टेंशन अशें काळकूत कर म्हजे घरां म्हळ्यार घरां शांती ना तकले म्हळ्यार तकले शांती ना कितें म्हूण करतलो तें भोंवता सो भोंवता बेकार आसलो फुडें आनी करता कितें अरे फिलीप कितें जालें टेंशन ना आसो तकले उरपी ना कितें जालें कितें सांगो ऑल्डर बाब सारको मरे बेजार मरे जिवा हीट येयली म्हजे जिवा हीट येयली हीट येयली मरे कितू कडेन काम सोदलें काम मेळटा काम मेळटा म्हजे बरोबर बेकार आसलो मनीस तें बेशें भोंवता तें शिकप नासलो मनीस मरे बरोबर कामां लागलें आनी हांव मरे तूं शिकप आसा मरे बेकार मरे तूं शिकप आसा बेकार आसप म्हळ्यार जिवा हीट येवपा म्हजे बरें तें भोंवता तें शिकप नासलो म्हज्या मुगे फ्रेंड हेचो बरोबर कामां लागलें बरोबर जॉब आहाय आनी हांव हांव तूं शिकप आसलो म्हजो बेकार देवा म्हजी मातशें पूण कांय पूण दिसना आसतली एकला गावन तूं टेंशन हिंग कसो ना अरे तुजे भाशेन हांव देवा शिणटालो आं हांव पासून 2-3 वर्सां पासून बेकार रावलो म्हाका बीन काम ना आसलें आं कितू देवा शिणटालो हांव पासून देवा तशें म्हणटालो सायबा तूं म्हाका एकट्याकूच वयत गा म्हूण सोसरा मागतो हांव एकटो आहा गा म्हूण आं पूण ना हांवें न्हू देवा लागीं मागलें भावार्थान मागलें म्हाका खूंय केसो काम मेळ्या पुरो म्हूण आं आमगे घर हांव डेली मिसा वयतालो मिसा वचपाक लागलो भावार्थान मागपाक लागलो घरा तेज करपाक लागलो आं तुमी घरा तेज कोताय कारण तेच कोण मरे मागीर देव दितो तितको न्हू आं हिंगा मिस्टेक कोताय आं दूख येल म्हटली मरे आम देवा उगडास कोताय पूण मातशें खुशालकाय आमच्या जिवितांत येल जाल्यार न्हू आम देवा मातशें पासून उगडास कोताय आं देवान सांगलो आं भावार्थान मागलें जाल्यार भावार्थान तुका मेळटो म्हूण आं दारार मार दार उगडटलें सोद तुका तें मेळटलें आं अरे हांव सदां दारार मारतां सदां सोदिता पूण आज पासून म्हाका मेळो ना आनी आज पासून हांव सोदिता खंय मेळटा खंय मेळटा बेकार आसा तो न्हू फिलीप म्हाका एक सांगू समज तुवें एक बॉल हुंडीचे माल मोडरी तो बॉल पोतून येता मरे येता कितें येता कित्या थिंगा उनोटा तेजे भाशेन जी तूं मागणी मागो तो देवा लागीं आं तुगे ती मागणी देवा बरें कित्या पावनाय कित्या थिंगा मोदें पातकां एक उनोटा आनी जी तूं मागणी देवा लागीं कोता ती सगळी तुगे मागणी त्या पातकां वण्टी आड्डोता आनी सगळी मागणी तुगे पातकां वण्टी आड्डोताय आनी पोत्तून येताय कळ्ळें आनी वयल्या देवा शीण कोता देव मुगे आयकना म्हणून जाण जाव सोसऱ्या मरे सगळे पातकी आनी देव मरे पातक्यांचो चड मोग कोता राव रे तूं म्हाका सांगत तो देव पातक्यांचो चड मोग कोत म्हणटो जाल्यार आतां कितू कडेन काम सोदिल मरे कितू बा देवा को मागीर मरे म्हाका एकू काम कित्याक दिना तर आनी वयल्या सांगता देव पातक्यांचो चड मोग कोत म्हण चोय फिलीप तूं रॉंग उलयता तूं एक देवाचें मंदीर हे मंदिरांत देव वस्ती कोता हे केन्ना बायबल आयकलां ना रे हल्ड आयकलें ना मरे आनी वयल्यान देवा शीण कोता आं बायबल बी वाचूंक जायो आं घरां बी तेज करूंक जायो जाण मरे तूं तेज केलें जाल्यार घरां कितू शांती येता ती आं सगळें वायट आहा तें मरे सगळें धांवन वयता कितें हे मुगे कूड एक देवा मंदीर आनी हे मुगे कुडी देव रावता आनी हे म्हाका खबर ना आनी हांव मुगे जिवितां सगळें दूख आहा म्हूण जाण मरे वय फिलीप जे मनशाक सांगाताक दूख आसता न्हू त्या मनशाक सांगाताक देव आसता अल्टर बरें केलें तुवें म्हाका सांगून हांव नोक आसलोलो आयज सावन हांव हे मुगे जिवीत हांव सारको चेंज करतलो तेच मागणी घरां करतलो दिसान दीस मिसा वयतलो आनी म्हजेर कितलें दूख येयलें न्हू हांव केन्ना देवा शिणपाना आनी कितेंय जाल्यार हांव देवा आरोग्य दितलो वय देव जें कितें करता आमच्या बऱ्या खातीरूय करता आनी कोण जाणा देवान तुका बरें व्हडलें काम केलां आसतलें आं फिलीप बरो कडेन आशिल्लो जाणटू आमगे गांवचो भाव लुड्स कार्दूस अंकल तेणें मरे कोंकणी शॉर्ट फिल्म काडला वो आमगे लुड्स कार्दूस आमगे अंकल तेणें शॉर्ट फिल्म काडला आवय तो करेजमा आनी कितू बरें तियात्र बरयत रे सारकें देवाचें मोगाचें आनी आमची सारकी काळजां रिकपाचें सारकें अंकलान शॉर्ट फिल्म काडला वय आनी नांव कितें रे शॉर्ट फिल्मान ना पदवी तेरसाची पदवी तेरसाची तें जाल्यार बरें पावरफूल आसा तेगे तें आं कित्या असो करेजमा बी तियात्र खडेघाट बरयत न्हू तो देवा मोगाचें हें बी बरें सुपर हीट वयता तेगेलें केन्ना रिलीज जाता रिलीज चोय फिलीप पयलीं म्हळ्यार मरे तेगे प्रिमियर शो मरे व्हडली स्क्रिनीचेर जातालो वय आंबावली गडगाळी कपला लागीं आनी तेचे उपरांत युट्यूबार येतलो कितें व्हडले स्क्रिनीचेर तें जाल्यार आमगे वाड्यार आसा तितल्या लोकांक सांगता आनी सगळ्या लोकांक घेवन येता पूण केदो ना रे तूं
ऑक्टोबर सात तारखे रात आठ वर दीस बुकले पाल मेरे ऑर्डर लोग संगता लुटीस कार्दोसो एगे शॉर्ट फिल्म कोंकणी पदवी टेरसाची ऑक्टोबर सात तारखे रात आठ प्रीमियर जो उपरा यूट्यूब नरे चोये चैनल सब्सक्राइब कराय लाइक कराय शेयर कराय कमेंट मारपा मशे विसरो नाकाय संग मरे कितें बेल आयकॉन प्रेस करपाक वोई।